टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। सुमार 75 कोटी म्हणून दुरुस्त केल्ले कला अकादमीची दशा जाल्ली आसतना आता दुरुस्ती खातीर नव्यान 10 कोटींची मान्यताय। सरकाराच्या कारभाराचेर सगळ्या थरांतल्यान टिका। डेडलाईन सोंपली, स्मार्ट सिटीची कामां अर्दकुटीच। उत्पल पर्रीकरण केली कामांची पळोवणी, बाबुशाचेर काडलो फोग। रायबंदरकारांक खंय काडचे पडटले घश्टे। वेर्णा अपघातात मरण आयिल्ले बिहाराच्या कामगारांचे फामिलीक दरेकी 2 लाख रुपया दियार। जखमींचेर योग्य उपचार जावचे, बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आल्लेकरांची मुख्यमंत्री सावंत हांचे कडेन मागणी। सुदीन ढवळीकारान आरजीचे नाव घेनासतना केल्ले टिकेचेर जाप दितना आरजीच्या मनोज परबाचो गेलो तोल। ढवळीकाराक पिसो जावन भोंवतना पळोवपाक जाय, मनोजान काडली उतरां। पंढरपूर विठ्ठल रुक्मिणी देवळाचे जीर्णोद्धाराचे काम चालू असताना सापडले तळघर। तळघरातले कुडीत मेळ्ळी विष्णुरूपी मूर्ती। पुरातत्व खात्याचे अधिकारी घेतले ताबो। आणि साळ पंचायत वाठारातल्या मसणभुयेचो स्क्रॅप माल परस्पर विकलो। काँग्रेसीच्या मेघश्याम रावतांचे दिवचल पोलीस स्टेशनात कागाळ, खर कारवाईची मागणी। आता खबरो विस्तारान। मंत्री सुदीन ढवळीकाराचेर टिका करतना आरजीच्या मनोज परबाचो तोल गेलो। सामके सकल्ल्या पातळीचेर टिकेक जाप दितना ढवळीकाराक मडकयच्या रस्त्यांचेर पिसो कसो भोंवतना पळोवपाचें आमचें स्वप्न आसा। देवी नवदुर्गे कडेनूय आमी तशें मागलां अशें परबान सांगलें। शुक्रारा सुदीन ढवळीकारान वीज खात्यातल्या फोंडे म्हालातल्या विकास कामांची म्हायती दिवपा खातीर पत्रकार परिशद आपयल्ली। हे पत्रकार परिशदेत पत्रकारांनी ताका विचारिल्ले एका प्रश्नाचेर ढवळीकारान आरजीचे नाव घेनासतना टिका केल्ली। आरजीचे काम पक्ष न्ही जाल्यार एनजीओ भशेन चलना अशें ढवळीकारान म्हणिल्ले। ताचेर जाप दितना आरजीच्या मनोज परबाचो तोल गेलो। ढवळीकाराक मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो जावन भोंवतना पळोवपाचो आसा, ते खातीर नवदुर्गे कडेनूय मागलां अशी उतरां मनोजान काडली। एक्सिडेंट ह्या पावर डिपार्टमेंटाचो भागूचे ना, पूण काही जे पक्ष आतां जाल्या पळय, हांव तांकां पक्ष सुद्दां म्हणना, एनजीओ दे वर्क लायक अ एनजीओ। तांकां फक्त सुदीन ढवळीकार दिसता, तांकां बाबा त्याचो अर्थूच कळना। एक रिक्षा आसूं किंवा टेम्पो आसूं, ताचेर उबे करून पत्रे येता, पत्रे जेन्ना वयर उते येता ताची जिम्मेदारी आसता की वयर वायरी आसा, त्यो वायरी लायव्ह वायरी पत्र्यां जर लायल्यो तो इट इज अ फॅक्ट की तो मेलो ना। एक देवाचे उपकार कारण तो जर ते हाय टेन्शनां वायरी लागिल्ले त्याची ती अर्थींग वायरी लागली, अर्थींग कापली आनी ती हेचेर पडली, तेजेर पडली आनी तो हाय वोल्टेज जाली दोनूय वायरीचेर पडून। आतां हीच जर वायर हाय वोल्टेजार ते पत्रे लागिल्ले आनी ते जर रिक्षा किंवा ह्या करून तो बशिल्लो तो ड्रायव्हरूच घट जातलो आशिल्लो थंय, तांकां इतलें सुद्दां खबर ना। आनी ज्या मालकान तें हाडलां पळय ताची जबाबदारी तितलीच आसा। हें सगळें हाडटा आसतना ताची जिम्मेदारी आसा की तें करता। पूण हे जे काही एनजीओ लायक पक्ष जाल्या पळय, हांव एनजीओच म्हणना, हांव तांकां पक्ष म्हणना। तुमकां आतां मतां कितलीं पडटलीं ताचे वयल्यान त्या पक्षाची हें तुमी डिसायड करा, पत्रकारांनी डिसायड करचें। त्या पक्षाक मतां आतां कितलीं पडटलीं, मडकयत कितलीं पडटलीं ती पळया आनी त्या प्रमाणे तुमी डिसायड करा। हांव डिसायडूच करना, हांव ते पक्षूच म्हणना। हांव ताका म्हणटा एनजीओ, द वे दे टॉक इज लायक अ एनजीओ। पक्ष जाल्यार ताजे फाटल्यान कितें तरी लिडर आसपाक जाय। ते कितें करता ते कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे करता की ना, विधानसभेत जे रुल्स रेग्युलेशन आमी फ्रेम करता त्या प्रमाणे ते उलयता की ना। पक्ष म्हटल्या नंतर कितें उलोवपाक मेळना, एनजीओ कितेंय उलोवंक शकता, ताका जाय तें उलोवचें। तशें हें चल्लेलें आसा। हांव इतलेंच सांगता, जें कितें नुकसान जालां तें नुकसान नक्कीच मोठें आसा, ताजे कोणी तरी हातभार तांकां लावपाकूच जाय, कारण ते गरीब कुटुंब आसा। आनी म्हाका दिसना हातूंत गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कितें तांकां पयशे दीत। हांवें ऑलरेडी रिपोर्टेड टू डेप्टी कलेक्टर पोंडा, तांकां सांगलां इन्स्पेक्शन कर म्हणून। पावर डिपार्टमेंटाकूय इन्स्पेक्शन करलां, पूण पावर डिपार्टमेंट हातूंत कांय येना। पुलिसेन एक्शन घेवपाक जाय, त्या रिक्षावाल्याक अटक करपाक जाय। त्यानंतर आरटीओन ती रिक्षा किंवा ती जी पळय गाडी आयिल्ली
तिचेर एक्शन घेवपाक जाय. हें सगळें RTO आनी पुलिसेचें काम आसा. आरजी पक्षाचो तेचें नांव तेणी घेवंक ना, पूण तो पयलीं म्हणपाक लागलो की एक पक्ष आसा, मागीर म्हणपाक लागलो की तेका आपूण पक्ष मानिना, तो एक NGO आनी तेंचें काम करपाची स्टायल आसा ती NGO प्रमाणे आसा म्हणून, आपूण तेंकां पक्ष मानिना म्हणून. आनी हे स्टेटमेंट हेच्या पयलीं ढवळीकरान खूब फावटी केल्ले आसा. हांव ढवळीकराक इतलेंच सांगपाक सोदतां, तो आतां जाणटो जाला, म्हातारो जाला. जशे जशे लोक जाणटे जाता तशे ब्रेनाचेर इफेक्ट जाता, याददाश्त कमी जाता, थोड्यांची स्मरणशक्ती वयता, थोड्यांचो ब्रेन रॉंग डायरेक्शनान चलपाक लागता. हेतूंतलें कितें ना कितें तेका जालां आसतलें. जर तेका जावंक ना आनी तो सगळे आपल्या शुद्धीन जर उलयता, मन बुद्धी सारकी दवरून जर तो उलयता, जाल्यार तेणे आयच्या आयज वचोन इलेक्शन कमिशनान कंप्लेंट घालची की एक NGO हेणे 2022चे इलेक्शन कंटेस्ट केला आनी एक आमदार निवडून हाडला इल्लिगली, अनकॉन्स्टिट्युशनली. म्हणजे जो पक्षच ना, NGO हेका इलेक्शन कंटेस्ट केले आनी तेंचो आमदार बसला आनी ते आपली पार्टी आसा म्हणून सांगता. आमी खरें सांगता, काळजांतल्यान आमचें स्वप्न आसा की सुदीन ढवळीकराक ह्या मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो कसो भोंवताना आमकां पळोवपाक जाय. ते चिरे, ते पत्रे, ते रेंव हे दाखयत भोंवता पळय, हें आमकां पळोवपाक जाय. आनी आमी नवदुर्गे माते कडेन मागलेलें आहा की ज्या मनशान हांगा लोकांक लाचार करून दवरला, ज्या मनशान लाचारी प्रमोट केला, जो मनीस स्वताक आपूण देव म्हणटा आनी दरबार बरयता, ह्या मनशाक कितें ती अद्दल घडय. आनी ती अद्दल घडोवपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे क्रांतिकारी हांगा भुरगे वावरता तांकां ताकद दी. आनी एक ना एक दीस ह्या सुदीन ढवळीकराक ह्याच मडकयच्या रस्त्याचेर पिसो पिसो जावन तेका ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. साळ पंचायत वाठारांतल्या पुनर्वसन कॉलनीतले मसणभुंयचो स्क्रॅप माल परस्पर विकला अशी कागाळ काँग्रेसीचे एक कार्यकर्ते मेघश्याम राऊत हांणी दिवचल पुलीस स्टेशनात केल्या. ह्या घोटाळ्यात एका आदल्या पंचवांगड्याचो हात आसा, ताका अटक करची अशी मागणी राऊत हांणी केल्या. शुक्रारा दनपारां मेघश्याम राऊत हांणी दिवचल पुलिशेंत लेखी कागाळ केल्या. ह्या वेळार हेर थळावे हजर आशिल्ले. मसणभुंयचो सुमार 3 लाख रुपयांचो माल परस्पर विकला अशें कागाळीत म्हणलां. हेका लागून की साळ पुनर्वसन जो वाडो आसा थंय गव्हर्मेंटान लोकां खातीर स्मशानभूमी बांदलेली आसा. आनी जी पयलींची स्मशानभूमी आसली ती स्मशानभूमी तोडून नवो स्ट्रक्चर थंयसर उबे केल्लो आसा. आनी जो पयलींचो जो स्ट्रक्चर आसलो तो ऑलमोस्ट ते गव्हर्मेंटा कडेन वॅल्युएशन आसतली की म्हाज्या अंदाजान तरी 2 ते 3 लाखाचो जो पयलींचो स्ट्रक्चर आसलो तो स्ट्रक्चर गव्हर्मेंटान सायटीक काडून दवरलेले त्या एरियेन, त्याच भितर स्मशानभूमीन. पण थंयच्या मनीस जो एक आहा तेणी त्या स्मशानभूमीचे अख्खे जे सामान आसा आनी तेचे विटनेसूय आसा, सामान आसा हे डायरेक्ट विकले. ही आयज गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जी आसा ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोणाकच प्रायवेट मनशाक विकपाक गव्हर्मेंटान रायट दिवंक ना. आनी अशे जे स्मशानभूमीक सुद्दां ह्या मनशान सोडूंक ना. अशा मनशाचे इमिजिएटली ताका अरेस्ट करपाक जाय आनी हेचेर सरकारानूय दखल दिवपाक जाय की जी गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी अशा प्रकारे चोरयेन विकले जाता. तर गव्हर्मेंट आनी पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाच्या अंडर ते येता, ते डिपार्टमेंट न्हिदला कितें करता हे म्हाका विचारपाचें आसा. आनी आमी CMाकय हे लेटर दितले आनी आयज पुलीस डिपार्टमेंट हेचेर कितें करता हें आमकां पळोवपाचें आसा. आनी हेतून जर कोण राजकीय हस्तक्षेप जर केलो जाल्यार आमकां कळोन चुकतलें की ह्या मनशाक कोण तरी वाचोवपाचो प्रयत्न करतलो. जाल्यार आमी बाकीचे कितें उगडकीस हाडपाचें आहा ते सगळे उगडकीस हाडटले हें हांव माध्यमाच्या तर्फे सांगता. आनी PIक आमी रिक्वेस्ट करतले की हें जें कोणी विकला तेचें नांव सबूत कितें आहा तें सगळें आमी आयज सबमीट करतले आनी PIन ताका इमिजिएट ताका अरेस्ट करपाची ही आमची मागणी आसा. आनी जर ताका अरेस्ट करूंक ना आनी ताचेर कोणी तरी दबाव हाडलो जाल्यार आमी फुडलें कितें आहा पळय तो उठाव आमी करतले. पूण हेचेर एक्शन ही जावपूच जाय आनी हे मनशाक अरेस्ट हो जावपूच जाय. मोर्ले 70 वाठारांत व्हांवपी वाळवंटी न्हंयच्या उबो गोंडया वाठारांत भुरग्यांनी न्हांवपाक येवचें न्हय म्हणून मोर्लेचे सरपंच अमित शिरोडकार तशेंच केरीची सरपंच दिक्षा गांवस हांणी आवाहन केलां. ह्या फुडें वाठारांत न्हांवपाक येवप्यांचेर कारवाय जातली म्हणून तांचें म्हणणें.
फाटल्या दिसांनी चिरेखणीत आणि कॅनोलांत 2 जाणांक बुडून मरण आयिल्ले, ताका लागून दोनूय सरपंचांनी हें आवाहन केलां. थंय वाळवंटी न्हंय आसा, थंय तुमी कोणूच न्हांवपाक वचपाचें न्हू. कित्याक जशें रिसंटली तुमी पळयत जाल्यार खुबशे जाण चिरेखणीन म्हणा किंवा समुद्रान म्हणा किंवा न्हंयचेर अशे बुडून मरतात. सो त्या खातीर तुमच्या जिवाची तुमी काळजी घेवंक जाय जाल्यार तुमी ही विनंती मनान धरून तुमी वचपाचें न्हू थंय न्हांवपाक. आनी जशें आमचे गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी रिसंटली एक नोटिफिकेशन काडला की कोणीच न्हंयचेर किंवा धबधब्यार चिरेखणीर अशें न्हांवंक वचपाचें न्हू. तशेंच आयज जर पळयत जाल्यार मोर्ल्या ग्रामपंचायतीन खुबशे जाण लोक न्हांवपाक येतात. ते आमी ऑलरेडी पुलिसांक कळयल्ले आसा, वाळपय पुलिसांक. तेंच्यांनी सुद्दां ती दखल घेतलेली आसा आनी आयच्यान ते रेस्ट्रिक्शन करपाचें आसा. सो तुमकां जर दिसता कसलेच हांगा विपरीत घटना घडोवंक जायना जाल्यार तुमचे जिवाची तुमी काळजी घेवन थंय तुमकां एकूच विनंती आसा की तुमी न्हंयचेर न्हांवपाक वचपाचें न्हू. की आमचे पेळाव त्या थंयच्यान एक उबो गुणो ही न्हंय व्हांवता आनी ती मोल्ले आनी केरी पंचायतीक दोनूय पंचायतीक पडटा. सो थंय एक सुंदरशी न्हंय ती. थंय बंदी आसतना खुबशे ट्युरिस्ट न्हांवपाक येता आनी न्हांवपाक येता ते येतात, पण थंय इतली घाण करतात, कचरो साठयतात, सोऱ्याच्यो बाटल्यो पडात, जेवपाचे आयदनां ते प्लेटी म्हणा उडयता थंयसर. सो लोकांक विनंती करता हांव की थंय घाण करपाची न्हू. एक सुंदरशी आमची न्हंय ती, आमचे लोक ते पाणी यूज करता तेन्ना थंयसर घाण करपाची ना अशी सगळ्या लोकांक हांव केरी पंचायतीच्या वतीन विनंती करता की सुंदरशी न्हंयक घाण करपाची ना म्हणून. दिवचल तालुक्यातल्या नागरी आणि गुन्यांवकारी न्यायालयाच्या इमारतीक सध्या गळती लागल्या. पुर्तुगेज तेंपावयली ही न्यायालय इमारत गेली 4-5 वर्सां सावन पावसांत गळटा. देखून अंदूय ही इमारतीचेर ताडपत्री घालपाची पाळी आयल्या. ह्या न्यायालयांत येवपी आदोगाद तशेंच लोकांक ह्या गळटेचो बरोच त्रास जाता. ताका लागून हें चित्र पळयतकीच न्यायालयान न्यायाचे प्रतीक्षेत आसा काय कितें असो प्रश्न उपरासता. शाराच्या मध्यवर्ती भागात आशिल्ली न्यायालयाची इमारत पोर्तुगीज कालीन आसा. एका तेंपार ही इमारत ट्रिब्युनल अशा नांवान वळखताले. कांय वर्सां पयलीं हे इमारतीची डागडुजी केल्या. जाल्यार 2003 ह्या वर्सा हे इमारतीक जोडून विस्तारीत काम केलां. मात ताचे उपरांत हे इमारतीची देखभाल करपा कडेन फावो ती नदर दिवंक नाशिल्ल्यान ही इमारत आतां कमकुवत जायत आसा. फाटल्या 4-5 वर्साच्या अंतर हे इमारतीक गळटीचे गिराण लागला. हे दर वर्सा पावसाळ्यात हे इमारतीत पावसाचे उदक गळटा. ताका लागून हे इमारतीत येवपी आदवोगाद तशेंच न्याया खातीर येवपी लोकांक पावसाळ्यात त्रास सोंसचे पडटा. फाटल्या 4-5 वर्सांच्यान हे न्यायालयाचे इमारतीच्या शपराचेर ताडपत्री घालतात. फाटल्या वर्सा विधानसभा अधिवेशनात दिवचलच्या न्यायालयाचे इमारतीचो हो प्रश्न उपस्थित जालो. तेन्ना तेन्नाचे भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांणी हे इमारतीचे डागडुजीत तातडीन लक्ष घालपाचें उतर दिवन संबंदीत म्हळ्यार PWD खात्याच्या अधिकाऱ्यांक हे न्यायालयाचे इमारतीची स्थिरता तपासपाचे निर्देश दिले. ताचे उपरांत PWD खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या न्यायालयाच्या इमारतीची स्थिरता तपाशिल्ली. हे इमारतीची डागडुजी करपाची गरज आशिल्ल्यान ते दिकेन हे इमारतीच्या सुवातीचे मेजरमेंट घेतिल्ले. ताका लागून हे इमारतीची डागडुजी जातली असो एक अदमास आशिल्लो. मात अंदूचो पावस तेंकलो तरी हे इमारतीची कांयच डागडुजी जाल्ली ना. हे न्यायालयाचे इमारतीकूच न्याय केन्ना मेळटलो अशी स्थिती जाल्ली आसा. गोमंतक TV खातीर हांव दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. कला अकादमीचेर लागीं 75 कोटी रुपया मोडून केल्ले वादग्रस्त दुरुस्ती कामाचेर आतां आनीक 10 कोटी. सरकारान परतून एक फावट 10 कोटी रुपया मोडपाचेर मान्यताय दिल्या. कला अकादमीची दुरुस्ती सध्या गोंयांत मोठो वादाचो विशय थारला.
अकॅडमी ही आमची नामनेची वास्तू आसा आणि हे सगळ्या गोंयभरच न्हय तर आख्खे जगभर फामाद अशी ही कला अकॅडमी आसा आणि हेच कला अकॅडमीचे 70 कोटी मोडून रिपेरेशन केल्ले आणि ताचे जेन्ना नूतनीकरण केले उपरांत हांगासर म्हणजे सगळ्या कलाकारांक सगळ्या लोकांक सारके आनंद जाल्लो की आमची जी कला अकॅडमी आसा ती परत आमकां खंय तरी तशीच आसा तशीच मेळटली म्हणून. पूण जर आमी पळयत जाल्यार कला अकॅडमी जेन्ना ओपनिंग जालें रिओपनिंग जाल्या उपरांत कला अकॅडमीचेर वेगवेगळे आरोप जे आसा ते जावपाक लागले. कोणी आरोप केलो की थंयसर आवाज येना म्हणजे जेन्ना स्टेजीचेर गेल्या उपरांत नाटक करतना किंवा तियात्र करतना थंयसर आवाज येना जाले. ताचे उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार कला अकॅडमीचे जो ओपन एअर जो भाग आसा थंयसर तो ओपन एअर भाग जो आसा तो टोटली कोसळ्ळो आणि ओपन एअर भाग जो आसा तो वेगळोच दिसपाक लागलो. मागीर आमी तुमच्या मुखार एक जी आसा ती न्यूज घेवन येयली. हांगासर म्हणजे कला अकॅडमी म्हटल्या उपरांत सगळे क्लीन आसताली पूण जेन्ना आमी तुमच्या मुखार घेवन येयली तेन्ना सगळे कला अकॅडमीचे म्हणजे डर्टी आणि सगळी कडेन कचरो सगळी कडेन चिखल घाण अशें आमकां दिश्टी पडलें. ताचे उपरांत आमी तुमच्या मुखार एक घेवन आयली ती म्हटल्यार कला अकॅडमीच्या जे स्टेज आसा तातूंत जो लोक जे सभागृहांत बसता तातूंतल्यान जेन्ना पावस लागलो जोरदार जेन्ना पावस लागलो तेन्ना सुद्दां म्हणजे उदक गळपाक लागलें. पावस फक्त थोडेच 2-3 दीस पावस लागल्या उपरांत कला अकॅडमीची वेगळीच परिस्थिती मागीर उदक कला अकॅडमीन भरपाक लागलें. अशे वेगवेगळे जे आरोप आसा ते कला अकॅडमीचेर लागताले आणि कला अकॅडमी 70 करोड मोडून जी बांदलेली ताचेर प्रश्न येयलो की इतले करोड मोडून समज जर कला अकॅडमी बांदले जाल्यार ताचें रिपेरेशन वर्क केला तरी कितें. ताचे उपरांत आमी हालींच 2 दीस जाले तुमच्या मुखार घेवन आयले की जे उदक गळटाले ताचे वयरूच खंय तरी जे आसा ते म्हणजे कापेत आणि जे पत्रे घालून म्हणजे ताडपत्री घालून तांच्यांनी ते म्हणजे रिपेरेशन वर्क केला ते तुम्ही फाटल्यान आमच्या पळोवपाकूय शकता. जाल्यार हे सगळें जाल्या उपरांत आता एक जी गजाल मुखार आयल्या ती म्हटल्यार कला अकॅडमी खातीर परत 10 CR म्हणजे 10 करोड परत खंय तरी सँक्शन जालेले आसा आणि आता 10 करोड हे जे आसा ते म्हणजे सँक्शन केल्या उपरांत आता जी कामां जी आसा ती तरी सारकी जातले काय कितें असो सुद्धा प्रश्न पडटा. कारण इतले जर 70 कोटी समज जर मोडून जर ही कामां जायना जाल्यार आनीक 10 कोटी म्हणजे सँक्शन केल्या उपरांत कामां जातली काय ती आता आमकां पळोवची पडटली. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष सईत हांव वर्षा आश्वेकर. उत्पल परिकार आणि स्मार्ट सिटीच्या काकुलो मॉल मेरेनच्या कामाची पळोवणी केली. उपरांत स्मार्ट सिटीचे 90% लेगीत काम पुराय जावंक ना. सगळी कामां अर्दवट आसात. एकूण मंत्री बाबूश हांणी स्मार्ट सिटीच्या कामाचो आढावो घेतल्याशिवाय स्मार्ट सिटीच्या कामांची डेडलायन दिवची न्हय अशें उत्पल परिकार हांणी सांगलें. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दर 15 दिसांनी स्मार्ट सिटीच्या कामाचेर बसका घेवची अशें ताणें हे वेळार उलोवप केलें. 31 मे 2024 स्मार्ट सिटीची डेडलायन आसली. हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाण 31 मे मेरेन स्मार्ट सिटी तयार जावपाक जाय आसली. बेरेस्तारा थळाव्या आमदारा सयत अधिकाऱ्यांनी इमेजीन स्मार्ट सिटीची पळोवणी केली. ह्या वेळार 90% काम पुराय जाला अशें आमदार बाबूस मोंचेरान सांगलें. लिटरली सिंबॉलिकली सगळे पणजेकारांक सगळ्यान दवरला इतली वर्सां. हो रस्तो 2 वर्सां जाली कंप्लीट जायना. व्हडले ब्रीज इतल्या टायमान कंप्लीट जाता. हांव म्हणटा तुमी सारकी डेडलायन घेया. हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली CMान बी मिटींग केली 1 डेट भायर सरली 21 तारीख. पण ताका मागीर काय फॉलोअप ते एक गरज रावले सगळें काम जातलें. पण पळयल्यार 90% बी काय काम जावंक ना. खूब कडेन इवन जे रस्तो ओपन केला ताच्या सायडीक व्हडले चेंबर सांतिनेज सर्कला कडेन तशेंच आसा ओपन दवरल्या. इट्स अ हेजार्ड. कोण मनीस भितर पडलो जाल्यार काल जर आनी इन्स्पेक्शन केला तर दे शूड एटलीस्ट कवर इट फर्स्ट. रायबंद्रा सिच्युएशन इतलें वायट आसा. स्कुलां ओपन जातली भुरग्यांक 2 किलोमिटर चलत येवचें पडटा पाट्यार. एकूच वन वे आसा थंय बसीस वतली काय खबर ना. सो तांकां एक मिनी बस थंयच्यान अलाव करची पडटली. ती सगळी फॅसिलिटी स्मार्ट सिटीन दिवंक जाय. ते 2 आतां ऑलरेडी तांचे कडेन व्हेहिकल ना तांकां 2 किलोमिटर चलत येवचें पडटा पाट्याचेर रायबंदच्या लोकांक. हांवें थंय लोकांक विचारलें आमदार इलेक्शन जावन पावला काय म्हणून. ते म्हाका सांगतात आमदार असेंब्ली इलेक्शना मागीर एकदांय पावूंक ना थंय. पयर मागीर भाऊ खातीर कोणे तरी पार्टींतल्या हितचिंतकान सांगला म्हणून गेला आसतलो एक दीस. आमदार खंय पावत ना. एक ऑफिशल्सा बरोबर इन्स्पेक्शन कशें करप एका वराचें आनी ते कितें सांगता तेच सांगप. सो 90% जावंक ना. खूब काम आसा. हो रस्तो ओपन जावंक जाय.
मागीर आल्तीन फोडपाक चालू केला. हांगा जो महालक्ष्मी देवळा कडेन वयर रस्तो तो आतां परत खणपाक चालू केला. थंय बाजारान खणला खूब कडेन. सो लॉट ऑफ वर्क इज देट. तुमी सारकी डेडलायन दिया. बेटर 31 तारीख हांवें प्रेस घेतले CMान मिटींगेक घेवन सांगिल्लें की बिटीक सोडून काय जायना. यू हॅव टू गिव प्रॉपर डेडलायन. आनी म्हजी हे रेनबो हे 100 दीस कॅसिनो असले जावन पडला. आमकां रेनबो पळोवपाचें ना. रेनबो इज लायक ऑप्टिकल इल्युजन म्हणपाक येता. जे लायटीचे रिफ्लेक्शन जालें पळय तशें हे ऑप्टिकल इल्युजन असले भशेन आमकां एक कितें सांगप आतां 90% जालां म्हणटा. 500 दिसांनी खंयच्यान जातले. गिव अ प्रॉपर डेडलायन. कितले पर्संट जाला तें म्हाका खबर ना, पण ते 90% जावंक ना. आनी 18 जून रस्तो हे केला पळय. यू गिव प्रॉपर डेडलायन. ऑफिशियल्सांनी सारके फाटी सांगूंक जाय म्हणून सांगूं नाकात. गिव अ प्रॉपर डेडलायन. हें काम आतां सोंपतलें. हें काम फुडें घेतलें. स्मार्ट सिटीची डेडलाईन सोंपली तरी पूण कामां काय अजून सोंपना. पणजेकारांक आणि कामाधंद्याक पणजेन येवपी गोंयकारांक अजूनय त्रास हे काडचेच पडटा. काकुलो मॉल ते टोंका सर्कल मेरेनचो रस्तो अजूनय जावंक ना. देखून लोकांक सिलिंडर लेगीत माथ्यार मारून व्हरचो पडटा. हेका जबाबदार कोण तर नियोजन सारकें नाशिल्ल्यान हो सगळो बोबाळ जाला अशें कॅमेरा फाटसून थळावे सांगतात. पावस लागीं पावला आणि पणजे बुडपाची शक्यताय आसा. देखून पणजेकरांनी तयारीन रावचे अशेंच आतां म्हणचें पडटलें. 31 मे ही डेडलायन आसली आनी डेडलायनीच्या दिसा कितलें काम जालां आनी कितलें काम उरलां हाचो नियाळ आमी हो तुमच्या मुखार घेवन येयलो. अशे वेगवेगळ्या पद्दतीचे विशय आनी वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांचे प्रॉब्लेम्स आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी गोमंतक TV. हांव विनायक सामंत आनी म्हाज्या सयत आमचो कॅमेरा पर्सन यश आडारकर गोमंतक TV खातीर. फाटल्या दिसांनी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाक लागून बेतोडेच्या निरंकाल पंचायत वाठारांत रावपी वानरमारी समाजाक फटको बसला. वाऱ्याक लागून तांच्यो खोपी मोडल्यात. देखून त्या समाजाच्या लोकांनी सरकारा कडेन आदाराची मागणी केल्या. बेतोडे निरंकाल वाठारात रावपी हो वानरमारी समाज. ह्या वाठारात तांची 20 घरां आसात. फाटली सुमार कितलीशीच वर्सां जाली हो समाज ह्या वाठारात राबितो करता. कांय दीस आदी पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसाचो तांकां फटको बसला. खोपींचेर घातिल्लो ताडपत्र्यो उबोवन गेल्ल्यान खोपी मोडल्यात. पावस लागीं पावल्यान आतां खोपी कश्यो दुरुस्त करच्यो म्हूण तांचेर संकश्ट आयला. नवी ताडपत्री हाडून घालतले जाल्यार पयशे नात. देखून तांच्यांनी सरकारा कडेन आदाराची मागणी केल्या. मागीर बांदपाची कापे ते हाडपाचे वर्सान वर्स कितले आमी करतली. आता सगळे ताडपत्री पिल्लेले आसा. हय सगळे पिनलेले आसा. तसेच शिवले आतां तुमकां दिसता शिवता ते. एकूण 20 घरां आसा हांगा. हय 19 घरां आसा म्हटल्यार ती तितल्यांक अर्द्यांक जी जोडटा ती कापे ते हाडटात. जी जोडिना ती तशीच पावस भर रावता. आयदनां मागता घालता थंय. पंच बी कोण येना. ना मत मारपाक मागपा येतात इतले. पूण तेंच्यांनी आदार करचो अशी मागणी आसा. तेंच्यांनी आदार करचो आमकां अशें आमी मागता आनी काय मागिना. आतां कापे ती हाडपा सुद्दां तुमचे कडेन पयशे ना. आतां ते कोण तरी पयशे दिवचे कापे ती हाडपाचे तुमी शिवता मागीर. हय आमी तशी सर दिल्यार आमी शिवपाक शकता न्हू. पण ते आतां दिवपाक कोण येना मागीर आमी तर कितें करतली. आता वानरमारी समाज सुदारपाक लागला. ह्या समाजाची भुरगीं आता शिक्षण घेवपाक मुखार सरल्यात. मात लायटीची सुविधा नाशिल्ल्यान रातच्या वेळार तांकां अभ्यास करपाक कुस्तार जाता. गिमाच्या दिसांनी खांब्यावेल्या लायटीचो आदार घेवन भुरगीं शिकतात. मात पावसा दिसांनी तांचे हाल जातात. सरकारान बसयल्ल्या सोलर पॅनलाचोय कांयच फायदो ना. देखून सरकारान भुरग्यां खातीर तरी लायटीचें कनेक्शन दिवचें म्हूण तांची मागणी. हांव एक मागणी घालता ते भुरग्यांक सपोर्ट करचो आनी ते भुरगे हांगा एक सरकारान आमकां 2-3 एक मिटर घालून तरी दिवपाचे सद्या तरी. भुरगे रातचे आतां आमचे कडेन सद्या सोलर लायटी दिले ते सगळे बंद पडले आनी सोलर लायटी दिले ते सगळे बंद पडले म्हणून भुरग्यांक बरोवपा आनी कितें हांगा आदारूच ना. सगळो कालोख आसा हांगा सगळो. आनी खांब्या लायटी ना. खांबे लायट आसा पूण आतां सर गिमा बसताले खंय खंय. आतां पावस येयलो जाल्यार पावसान बसपाक शकना न्हू. आतां पावसान बसपाक शकना मग 4 मिटर बसयले जाल्यार आमी ते सगळे बिल बी भरपाक शकता न्हू. भुरग्यां लागून आमी बसोवपाक शकता नाल्यार आमी कालका सुद्दां रावपाक शकता पयलीं रावता तशें. आतां आमकां भुरगे शिकोवपाक जाय म्हणून आमकां फुडाकार घेवपाक जाय आनी
ते आमी मागतले कितें आसा लायट आमकां दिवपाकूच जाय सरकारान भुरगे शिकोवपाक. निरंकालच्या या वानरमारी समाजाच्या वाठाराक फोंडेचो समाज वावुरपी दोतर केतन भाटीकरान भेट दिली. वानरमारी समाजाचे प्रश्न आणि तांच्यो समस्या मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालतलो. मुख्यमंत्र्याकडेन उलोवन तांच्यो समस्या सुटावो करतलो अशें तांणी सांगलें. आतां तांचो कितें कितें प्रॉब्लेम आसा तें पळयल्या. हांव त्याच आज प्रमाणे आज बसतलो. हांव ही 20 घरां आसा. हांव CMाक दोतोर प्रमोद सावंताचे कानार ही गजाल घालतलो. त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता सगळे राजकारणी आनी सभापती सुद्दां घरां बांदता तातूंत म्हाका दिसता ताणें हांगाची खरी 1-2-3 घरां घेवपाची खूब गरजेची आसा. ताडपत्रीत न्ही, ताडपत्री म्हळ्यार तूं एक टेम्पररी सोल्युशन सांगता. टेम्पररी सोल्युशन घालून हे म्हयनोभराचो पावस काडच्या परस परमनंट सोल्युशन ह्या म्हयन्यान कितें काडूंक मेळटा आनी तांकां कितें बाबा आमी हेल्प करूं शकता त्या प्रमाणे हांव ताजेर कितें तरी फुडल्या 2 दिसान ताजेर हांव उलोवन सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करतलो. सोलर लायट ही एक टेम्पररी लायट आसा. 6 म्हयने पावसांनी सोलर लायट कितली तांकां यूज जाता. तांचो फ्रीज चलचो ना, TV चलचो ना, भुरग्यांक लायट चलच्यो ना. भुरग्यांची आतां हे शिक्षणाची परिस्थिती पळयल्यार खूबच वायट दिसता. सो हांव परत त्या प्रमाणे तुका सांगता हाजेर हांव मंत्र्या कडेन उलोवन CMा कडेन उलोवन जें कितें बरें ह्या लोकां खातीर आमी करूं शकता तें करपाक आमी आसा आनी ताजे फुडें आमी फुडें सरतले. गोमंतक TV खातीर बेतोडा निरंकालच्यान एकनाथ खेडेकार. वेर्णा जाल्ल्या अपघातांतल्या मृतांच्या फॅमिलींक 2 लाख रुपया दिवचे तशेंच जे जखमी जाल्यात तांचेर योग्य ते उपचार करचे म्हणून बिहारचे राज्यपाल गोयचे सुपूत राजेंद्र आल्लेकर हांणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागणी केल्या. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. An Institute of Hotel Management and Catering Technology. Admissions open with 100% job guarantee in Goa, India. Overseas degree diploma certificate courses in hotel management. He's the chairman and the chief executive of ANN Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa. He's here with us, most popularly known for and as a Dr. A.N. Nagwekarji, the pride of Goa. It's a huge honor, sir, to have Dr. Anand Rao Nagwekarji here with us. Nova Cidade Commercial Complex S1 Building. Alto Porvorim. Bardes, Goa. Contact 9326114919.